काल आम्ही पोझिशन पळयलें त्या प्रमाणे इवन आज रिपोर्ट मेळ्ळे त्या प्रमाणे आमचे डॅम जवळ सगळे भरत येयले एक्सेप्ट अंजुना मातशें कमी आसा कारण ताका दुसरे भायल्यान उदकाचो फ्लो ना जितली कॅचमेंट एरिया पडटा पळय न्ही तितलेंच उदक थंय येता पण बाकीचे आमचे आसा पळय न्ही उदाहरणार्थ सालावली डॅम आसा पळय न्ही एक तरी आज सांजे नाल्यार फाल्यां सांजे फाल्यां सकाळीं ओवरफ्लो जातलो म्हणजे फूल भरून दुसरें म्हटल्यार तुजें हें जें आसा पळय न्ही कितें काय म्हटल्यार तिलारी जें आसा पळय न्ही थंय उदक भरपूर आसा आनी बाकीचे गव्हाणे आनी चापोली आसा पळय न्ही ती जवळ जवळ भरत येयल्लीं आसात तातूंत चड करून म्हाका दिसता गव्हाणे आसा पळय न्ही ते भरत येयल्ले आसा 92% कितले जाल्यार आनीक पंचवाडी 4 दिसांनी भितर म्हाका 4-5 दिसां भितर पंचवाडी भरतले पावस पडपाचें मातशें कमी आसा प्रमाण कमी आसा पूण उदकाचें स्टोरेज जें आसा पळय न्ही ती आमकां आमगेले डॅम भरलो म्हणटा जालें न्ही पूण ऑफकोर्स आनी पावस पडपाक जाय कारण उमाळो जो म्हणटा पळय न्ही तो उमाळो आयले शिवाय उदक म्हणजे जमनीक तो आयले शिवाय आनीक उदक एडिशनल मेळचें ना कारण जितले जो पावस पडटा न्ही तितलें मागीर उदक जमनी भितर स्टोर जाता आनी तें मागीर नंतर भायर रिचार्ज जाता